तर भाई तुम्ही तुमच्या घरकान्नीबद्दल आत्ता गजाल काढली. सुचिता नार्वेकर जेका आम्ही पुराय गोंयभर RJ सुची म्हणून वळखता. शी इज एक्टर आणि ते स्वता एक रायटर आणि प्रोड्युसर सुद्धा. आपले लाईफ पार्टनर सेम फिल्डान आसप हाचे प्रोज आनी कॉन्स कितें? खूब बरो प्रश्न. हाज्या खातीर आमचे खूब झगड्यो जाता घरान, सामक्यो चड झगड्यो जाता. आयज इंटरव्यूक आयला न्ही जाल्यार म्हाका ते केन्ना फाटीं ओडिना, पूण ताचें डिस्कशन अशें आसा की आनी म्हाकाय जाणवता, पयलीं जाणवना आतां जाणवता, तें नाटक बरयता, तें सगळें करता. आनी जेन्ना अशें पब्लिसिटीच्या हेजेर जेन्ना खंय येवपाचो तेन्ना लोक म्हाका आपयता आनी ताजेर अन्याय जाता. आनी ताजो जो तळमळ आसा पळय ती म्हाका दिश्टी पडटा. म्हणजे समजा तेणें गांव जाला जाणटो हेजे सक्सेस सगळ्यान म्हत्वाचें इम्पॉर्टंट तें, कारण तेणें अख्खी म्हादयची स्टडी केली, तेणें नाटक बरयलें, तेणें सगळें म्हणजे तें नाटक बरयतना तेजो प्रेशर इतलो हाय जातालो, सो ताका कंट्रोल करून कारण कशें आसा म्हादयचो हो विशय आसा पळय तो फकाणाचेर वचपाक जायनाशिल्लो किंवा लोकांनी मागीर ताका नांवां दवरपाक जाय. सो तेज्या खातीर कितें कितें करपाक तें सगळें ताणें केलां. आनी जेन्ना लोकांक बरें वयता तेन्ना लोक वा करतना हात दिवपाक म्हाका येता, म्हणजे ताका दितात, पूण अशा इंटरव्यूंक आपोवप किंवा पुरस्कार दिवप हे सगळें पयलो प्रिफरन्स म्हाका वयता. कारण दोगांकूय दितले जाल्यार घोबायला कितें दांपत्य कितें दिलें अशें करून ताजेर अन्याय जाता. खूब फावटी आतां खंयच्या संमेलनाक जर आपयलो न्ही जाल्यार आपयतना म्हाका आपयता, ताजेर अन्याय जाता. कित्याकूय इंटरव्यू केली जाल्यार म्हाका आपयता, ताजेर अन्याय जाता. कित्याक गेस्ट म्हणून आपयतना ते इतले सगळें करता, कारण ते पयली बायल मनीस जेणें सगळ्यान चड गोंयांत कोंकणी नाटकां बरयल्या, पूण ताजें तें रेकॉग्निशन आसा पळय तें मेळना ताका, आनी तें म्हाका लागून, आनी हें म्हाका जाणवता. पूण ऑडियन्स म्हणजे जे कोण ऑर्गनायझर आहा तांकां हांवें कशें सांगप हें तुज्या माध्यमांतल्यान सांगता की जे कोण करता पळय ताका, म्हणजे हांव हो फक्त फेस आसा पूण फाटल्यान तें सगळें करता. सो अशा केन्ना कितें आसत न्ही जाल्यार ताजे बाजून म्हणजे ताजें क्रेडीट ताका दिवपाक जाय. सो हें म्हाका जाणवता खूब फावटी, आनी ताज्या खातीर आमचे खूब क्लॅशीस जाता. ते मूड ऑफ करून घेता पूण मागीर ते जाग्यार येता. आय थिंक तेजें रिजनूय सारकें आसा, कित्याक की एज अ रायटर सगळे रायटराक येता न्ही. पयलीं कशें जातालें जेन्ना ते रेडिओ मिर्ची नाशिल्ले पळय तेन्ना ताका फेम आशिल्ली, तेन्ना म्हाका लोक चड वळखता, ताज्या आवाजाक लोक ताका वळखताले. पूण जेन्नाच्यान ते जेन्नाच्यान बंद जाला, ते लेखक म्हणून येयला पळय तेन्ना ते पड्ड्या फाटल्यान उरता. लेखक म्हणून त्या फाटल्यान उरता, आर्टिस्ट आनी प्रोड्युसर म्हणून हांव मुखार येता. सो ताजेर तो अन्याय जाता, कारण ते एक त्या वलयान रावून आयिल्ले मनीस, ताका खंय बसीन सुद्दां ते केन्ना वयताले ते उलयले न्ही ताका फटका रे ते काय म्हणून तो ताका फोटो मारपाक येवप आशिल्ले. आतांय येता ताका, पूण पयलीं म्हाका प्रिफरन्स दिता आनी ते फाटल्यान उरता. सो हो एक तेजेर अन्याय जाता. म्हणजे एक जावप हे बऱ्या परस थोडो म्हणजे ताजेर बायले खातीर मारक हे. राजीव भाई, तुम्ही जेन्ना पयलीं नाटक करताले मिक्सिंग फिक्सिंग धर कासुलो धर ओ बाय, तेन्ना तुमी दोगांय जाणां वांगडाच फामाद आशिल्ले. तेन्ना ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स कसो आसता तेन्ना तेका आनी तुमकां इक्वल? हय, आतां जालें कशें जाणा, म्हणजे ताजो प्रॉब्लम असो जालो जेन्ना आमी दोगांय बरोबर करताले, दोगांय फेम बरोबर घेताले, पूण जेन्ना ताका रेडिओ मिर्चीन जेन्ना ऑफर आयली, रेडिओ मिर्चीन जेन्ना ते गेले तेन्ना ताजो नाटका कडेन गॅप पडलो. बरीच वर्सां 10 वर्सां गॅप पडलो. आनी ऑडियन्स आमचो कसो आसा रोखडो विसरता न्ही. तेन्ना लास्ट तेणें केल्लें तें ओ बाय दिसता. ओ बायच्या उपरांत जो तेणें गॅप घेतलो येदो व्हडलो, आतां हालीं ते परत नाटकान येयला. सो मदलो जो गॅप आशिल्लो तो ताका मारक ठरलो. लोक म्हाका पळयत रावले, हांव नाटक करतालो, मागीर हांव वासंती करपाक लागलो, मागीर कितें कितें करपाक लागलो, पूण ते लोकांच्या हातूंतल्यान मातशें तकलेंतल्यान मातशें वायप आवट जालें. आतां ते परते येता, सो ताका टायम वयतलो. पूण प्रॉब्लम तो जालो की मदल्या काळाक ते रेडिओचेर आशिल्ले, नाटकान नाशिल्ले, ह्या ऑडियन्सा कडेन नाशिल्ले. आनी आय थिंक ऑल्सो की मदीं तुमी आवय बापूय जाले आनी एज अ आवय तेजेर सुद्दां खूब भरपूर अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी पडले आसत. ना, ते म्हाका ताका सॅल्यूट करपाक जाय की आवय म्हणून, कारण तेणें आवय जालें म्हणून तेणें आपलें करियर थांबयलें ना. आनी आमकां जेन्ना आमचें बाय जालें पळय तेन्ना कोरोना आयलो, आमची फायनान्शियल परिस्थिती खूबच हालाकीची आशिल्ली. अशा वेळार सुचितान आमी सांगलें आमी नाटक करुया म्हणून, आनी आमचे धाकटे बायक घेवन 4 म्हयन्याचे आसतना आमी नाटक सुरू. 4 म्हयन्याचे आसतना आमी ताका स्टेजीर व्हरताले, कारण घरा कडेन दवरप इतल्या ल्हान भुरग्याक, आनी म्हजी आवय जाणटी आशिल्ल्या कारणान आमकां शक्य नाशिल्लें. म्हणजे आमी अशें उमेदी खातीर वचनाशिल्ले, आमकां गरज म्हणून वयताली. आनी तेन्ना आमी फॅमिली एक्सप्रेस म्हणटा तें नाटक करताले. कोरोना गेलो, मागीर परतो सुरू, म्हणजे बंद जालें, मदीं हें जालें. अशा वेळार आमी तें नाटक करताले आनी ताका सायडीक आमी घालताले हेजेर स्टेजीच्या कुशीक, आनी आमी नाटक करताले. इवन ताका दूद सुद्दां दिवपाचें काम
काम स्टेजीर सायडीक आमचो जो ड्रेसींग रूम आसा पळय हांव सुद्दां बिजी आसलो जाल्यार बाकीचे सगळे आर्टिस्ट ताका सगळी वेवस्था सगळी करून हे करताले म्हणजे बायक दूद दिवप धरून बायक वाडोवप धरून सगळें तेणें नाटक बरयलां नाटक स्टेजीर केलां आनी भुरग्याकूय सांबाळ्ळा सो खूब फावटी अशें आवयांक दिसता की भुरगे जाले की हें सगळें सोडून दिवप ना जर करतले आसत जाल्यार ते सदी सांगता न्ही झाशीचेर आनी फाटल्यान जर ते भुरग्याक घेवन जर जाल्यार आपूण कित्याक करपाक शकना बरोबर आनी ते करता त्या खातीर ताका सॅल्यूट बरोबर बरोबर आनी त्या बाबतींत हांव सामको समाधानी बाय 4 म्हयन्याचे आसतना आयज स्टेजीर चडलेले ते आतां ते फूल नाटकान रोल करता म्हणजे ते आतां इतले नाटक आनी दर शोक आमी व्हरता न्ही काणी नव्या युगाची च्या पयलीं आमी खतखते करताले खतखत्यान फक्त ते 1.5 वर्सां आशिल्ले ताका 1.5 वर्साचे आसतना ते लास्ट सॉंगाक येताले तेन्ना ताका संवय जाली नाटका भितर ते स्टेजीर आसताले ते सगळ्यांक पळयताले काणी नव्या युगाच्यान ते सॉंगाक येताले आनी ह्या वर्सा ते 10 जाला जाणटन फूल नाटकान आसा 2 वरांच्या नाटकान आसा ते 2 वर्साच्या नाटकान बाकीचे जे क्रावड आहा पळय तांचे भितर ते रोल करता ते डायलॉग्स उलयता सगळें करता ते सो ते आमकां एक सूख आनी ते क्रेडीट आवयक वयता बरोबर आनी हे सुद्दां ताका डायलॉग्स बी दिवपाचें काम म्हाका भंय दिसलो ते उलयतले काय न्हू ते म्हणल्यार ते उलयतले आनी तेजो सगळ्यान म्हणजे तेजो डेब्यूट जालो लंडनाक आमी तियात्र गेल्लो पळय थंय आमी तेज्या म्हाज्या बरोबर आमी तेकाय व्हेल्लें तियात्र आशिल्लो आनी तियात्रान एक हाजो बड्डेचो सीन आशिल्लो सो बड्डेचो सीन ताणें 1-2 शो पळयले आनी मागीर म्हणपालें ते कोण आमचे आपूण चडटले म्हणपालें आपूण चडटले म्हणजे ते सगळ्या आर्टिस्टांक उमेद जाल्ली ते कोणे कपडे हाडले ताका आनी ताका स्टेजीर चडयले आनी ते बिंदास थंय चडलेले आनी ते डान्स करताले ताका पळोवन मागीर ते बाकीच्यांची धाकटी तेजे भुरगे आशिल्ले पळय ती मागीर स्टेजीर आयली सो ताका डेब्यू जालो लंडनाक बाकीची ती भुरगीं येताली ती तेच्या कडेन नाचताली आनी थंयच्यान मागीर ताका फियर बी ना आतां ते स्टेजीर बिंदास चडटा तुमकां दिसता की तुमच्या बायचो फ्युचर हितून कलेचे अजिबात ना ताका कितें जाय तें ताका आमी आमच्या पद्दतीन कशें आसा आमी खूब फावटी म्हणटा ते रस्त्यार काम करपी आसा पळय तांगेली भुरगीं थंय काम करता करता वाडटा न्ही आमची भुरगे कितें वाडची न्ही कारण म्हजें काम स्टेजीर सो म्हज्या भुरग्याक हांवें स्टेजीर हाडला आमचो नाइलाज म्हणून तितून जर ते इनवॉल्व जाले नाटक ताका आवडलें जाल्यार ते नाटक करचें किंवा ताज्या खातीर वायड स्कोप आसा कारण ते आतांच 4-5 वर्सां कंप्लीट जाता आतां जे शाळेन वतकीर ताजे आवडी निवडी कितें जातल्यो तें कितें जालें ताजेर पूण आवय बापूय नाटक करता नाटक तेणें पळयलां सो ताका आनी कितें जाय तें करप पूण तेणें नाटकूच करचें अशें आमचो अजिबात ना पूण ताका कॅमेराचो हेजो बीन बरो सेन्स आसा सो ताका ते धाकटे तुवें व्हिडियो जर पळयले जाल्यार ताका कळटलें ताका तर कर सांगलें न्ही ताका 1-2 फावटी सांगल्यार पुरो ते वाचिना पूण ते ताका सांगलें 2 फावटी केल्यार ते उलयता